भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. या सकाळीच्या वेळार भोव आपुरबायेचे उतार किर्तनांत 23 ओळ 4 अशें म्हणटा. काळक्या फलक्यांत हांव सनांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसलेंच वायट हांव भियेना. आज सकाळचो वेळ हो सोमारचो दीस आमी आराम करता आसतना उत काळक्या फालक्यान हांव सनांतरी कसलेंच वायट आज म्हजेर येवचें ना. ह्या वायटाक हांव भियेना. वायट 100% आमचेर येता. वायट भोंवतणी आसा. आमकां कोणें आमच्या मनशाक वायट करीचें म्हणली गरज ना. वायट हर एक घडी आमच्या मदल्यान पाशार जावन वता. पर एक व्यक्ती आपल्या जिविताचे घडीत म्हणटालो की मॉर्निंग वॉक करून वतालो. हातान ते कोंत आसले. मॉर्निंग वॉक करून तेच करते वता आसतना सडनली सायकल चलोवन वता. सकाळच्या वेळार ताचे टायर पंक्चर जाले आनी सडनली म्हज्या आंगार पडलो. मोठो मनीस म्हज्या आंगार पडलो. आनी देवान येदे वेळेर अजाप केले की मॉर्निंग टॉक म्हज्या कानार आसता आनी रोसरी म्हज्या हातांत आसली. देवान म्हाकाय वाचयले ताकाय वाचयले. त्या खातीर कोणीय आमच्या आंगार पडना म्हणचें जायना. जावं फुरो आमकां एक्सिडेंट जायना म्हणूंक जायना. जावं फुरो आमच्या जिवितांत कश्ट येनात म्हणूंक जायना. कितें ना कितें समस्ये अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय संवसारांत आमी आसता आसतना आमच्या जिवितांत येवनूच आसा. जाल्यार सगळ्यांच्यान राखचें आमच्या देवान न्ही गी. पळय वॉक करून वतालो. तो व्यक्ती सायकलार वतालो. सडनली टायर बस्ट जाले आनी पडलो. एक फुडें बॅलन्स चुकले ताचे. पडलो हाच्या आंगारच. तेका मुखार पडूंक जायनात लेगी या पाटी पडूंक जायनात लेगी हाच्याच आंगार पडलो. पडल्यार व्हड ना म्हज्या मोगाचें न्हू. पडल्या थंय राखलो देव व्हरतो. आतां तो कित्याक पडलो म्हणच्या बदला कित्याक टायर फुटले म्हणच्या बदला हांवें कित्याक वॉकिंग वेचे आसले इवन लेट करून वचतले अशें जायते विचिंच्या बदलाक ह्या सगळ्या मदें महान आमचो देव विस्वासी आमचो देव आमच्या सांगाता आमचो देव आमकां राखून व्हरचो आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरचो आमचो देव ताच्या उतरान बळवान जावन त्या वेळा ताचें ध्यान करते आमी आसता. आयिल्ले कश्ट निकळून वते आसा.
हो भाव म्हणटा की तो पडलो कालीच ना म्हाकाय कळीत ना धड्डकन इपडी पडलो हांव एक पडीत पडलो हांव चिंतना आमी पडला म्हण बट हांव स्टील उबो आसा म्हज्या हातान कॉन तशेंच आसा इयरफोन तशेंच आसा सगळें त्या जाग्यार तशेंच आसा पडलो मनीस परफेक्ट आसा कांय जावना त्या खातीर म्हज्या मगजच्यान पडचें इम्पॉर्टंट न्ही पडल्या वेळार राखून व्हरचो देव इम्पॉर्टंट जावन आसा उडा आसता वरा आज हे उडा आसता वरची आमी कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी दनपाराच्या वेळार आमी प्रत्येक तरा आयजाय चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 घेवन आसा कित्याक म्हळ्यार जेजून सगळे ताणें ताचेर घेतला जेजून सगळे ताणें ताचेर घेतला त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान केन्ना तूं साम 91 वर्स 1 म्हणटा की परमोन्न देवाच्या सावळेंत वस्ती खातीर उसांबळ जायनाका कित्याक कित्याक केदाळा कशें कितें म्हणून रडोन एकदम भिरांतीन कावजोन बसनाकात परमनोरू पयल्या दिसा रितेरेंत आराधनाच्या वेळार प्रत्येक तरान एक विशय मागता आसतना सडनली म्हळें की देव आज तुजी जिवितांत ते वर्ती आसले करतलो जायते दिसता तुका न्हीद पडनातली जायते तूं टेन्शनार आसलोय जायते तूं इरारान आसलय आनी त्या वेळार उतार तुका आज म्हणटा की भियानाका तुवें पार्टनरां बोट घाली लॉसर सांपडल्या तुगे जाणां रिणार आसाय आस ह्या समतीन तूं आसाय देव तुका स्पर्श करते आसा तुज्या दोळ्यांत तुका पुसून काडते आसा देव तुका वाट दाखयते आसा दुसऱ्या दिसा हांव मागण्याक सकाळी इगर्जेन बसल्या वेळार येता आसतना एका व्यक्तीन अशें म्हणले आसले विशय ब्रदर हांव लॉनार आसा हांव बोट घालून फसलो रिणार पडलो वयर येवंक जावना काल आराधनांत जेजून उतार अशें म्हणटा आसतना झक्क करून म्हज्या काळजांत ते उतार रिगले आराधनांत सगळ्या आराधनांत रडोन मागले ब्रदर बरी न्हीद शुक्रार राती इतल्या बरी न्हीद पडली की शनिवार सकाळी उठलोच म्हाका कळीत ना तितल्या अपुरबायची न्हीद सकाळी उठोन ह्या भावान घाल्ली संदेश ह्या उतार अशें आसले की देव म्हज्या आदाराक आयलो देव म्हज्या सांगाता रावलो देव म्हज्या कुमकेक रावलो म्हज्या मोगाच्यान सगळी ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचो आदार मागून घेवन हे मागणें म्हळ्यार कीर्तन 23 ओळ 1 तावन सगळे म्हज्या फाटल्यान उडा उसार आनी म्हणा सर्वेस्पर म्हजो गवळे सर्वेस्पर म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना तुमी सकाळचे क्लेम करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार रे आयसाय 53 वर्स 4 and 5 म्हणटा की ताणें सगळें उणेंपण आमचें ताणें ताचेर घेतलां तुका तो फ्री करते आसा फ्री बरोवचो बाबार्थ ह्या कालवारीच्या ओमकारच्या त्या जेजूच्या नांवान हांव तुमकां आनी टेस्टमनी सांगता कितले लोकांनी सांगले उतरां टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां पोर सुमार 1 हप्त्या पयले भुरग्या एग्जाम आसली आनी सकाळी उठता आसतना भुरग्याक कठीण ताप आनी लूज मोशन कितें करचें म्हूण कळोंक ना हे सद्दां मागणें आयकता आसतना ह्या भयणीन कितें केलें बायबल धरलो भुरग्याच्या तकले दवरलो आनी साम 121 कीर्तन 121 साम 121 कंटिन्यू 4 फावटी वाचलें तिणें कंटिन्यू 4 फावटी वाचलें थोड्या वेळान ताप सगळो देंवन गेलो मागीर तिणें वेट केलें आनी टायमार रिक्षार भुरग्याक व्हरून पावयलें लूज मोशन स्टॉप जालें भुरगे सुटसुडीत एग्जाम बरयले घरा येयले भुरगे एकदम नॉर्मल पण सिंपल बावार्थ म्हज्या मोगाच्यान कितली वर्ती कामां करता ना प्रकाशाक कॉल करूं ना आनी कोणाक कॉल करूं ना ओन्ली देवाक तिणें उलो मारलो जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 एक वाचन जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 कितें सिंपल बावार्थान कितें मागताय ते देव तुका फोव करता तिका टायम मेळूंक ना आमकां मेसेज करूं तिका टायम मेळूं ना आमकां कॉल करूं ही घरा आमी एवरीडे हिलींग सर्वीस अनुभव करीचे आज म्हज्या मोगाच्यान तुज्या जिबेची उसारणी तुजो बावार्थ तिने 4 फावटी साम 120 घट्ट मागून सुरू केले इस्रायलचो राखणो निदानाच्या मेना सर्वेस्पर सगळं वायटांतलो राखतलो कित्याक म्हज्या भुरग्याक राखना कित्याक म्हज्या भुरग्याक सोडयना म्हज्या भुरग्याक इम्पॉर्टंट एग्जाम आसा तशें जायना समेत तुवें राखायचें तुवें म्हज्या भुरग्याचो ताप पयस करीचें म्हज्या भुरग्याचें वॉमिटींग लूज मोशन स्टॉप करीचें म्हज्या भुरग्याक एग्जाम इम्पॉर्टंट आसा तुज्या उतराचेर भरोसो दवरून आसो मागता तुज्या उतराचेर भरोसो दवरून आसो मागता मागले 4 फावटी साम 121 घट्ट तिणें उसारलें सगळो ताप देंवन गेलो
मात्र नाही लूज मातशें स्टॉप टायम मार एग्जाम येवन पावयले हांवें म्हज्या मोगाची एग्जाम जाली भुरगे सुटसुटीत जावन घरा आयला पळय देवाच्या उतराची सकत देवाच्या उतराची पदवी त्या खातीर उतार म्हणटा जरमे चॅप्टर 33 वर्स 3 वाचचे आमी म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो म्हाका उलो मारा आमी उलो मारचे सर कोणा कितें केदां उलो मारता आसा उलो मारा रीण आसा उलो मार कष्ट आसा उलो मार दुखा गळे ते उलो मार अस्कत काय सांपडले उलो मार अडकळे कसे उलो मार पिडेन असे उलो मार उलो मारता आसतना आमच्या भितरली बदलावण जाता देवाच्या उतरांत उलो मार तेन्ना संपूर्ण भितरल्यान बदलावण येता म्हज्या मोगचेनो तेन्ना थोडी संगती थोडी गणिता थोडी अस्कत आमचे भितर आसा ती सगळी सोडून वता त्या खातीर उसारया सगळे सांगता उसारया सर्वेस्पर म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना क्लेम कर म्हणा सर्वेस्पर म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीतीच्या वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना सोम्या जेजू म्हज्या भुरग्याचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या जिविताचेर आज कितेंय वायट येवं दे हांव भियेना तूं म्हज्या पक्षान आसाय सोम्या जेजू तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर सोम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हज्या भुरग्यांक नितळ कर सोम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हज्या कुटुंबाच्या सद्याक हांव भायर भितर वता आसतना म्हाका नितळ कर जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता म्हाका सुटका लाभय जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता म्हाका सडवण लाभय जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता म्हाका नितळ कर सोम्या जेजू तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो भरवसो तूं म्हजो जीवदातर तूं म्हजो आदार जेजू नासरताच्या नांवान जेजू सर्वंदराच्या नांवान ह्या सगळ्याच्या वेळार म्हजेर येवच्या सगळ्या वायटाक वेगनाक अनवराक हांव फरमायता जेजू नासरताच्या नांवान म्हजेर येवच्या म्हज्या भुरग्याचेर येवच्या म्हज्या कुटुंबाचेर येवच्या सगळ्या वायट पदवेक हांव हुकम घालता जेजू नासरताच्या नांवान जेजू सर्वंदराच्या नांवान म्हाका सुटका फावत जाला तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू सगळे म्हळ्यार पदवी तुका सोम्या जेजू म्हज्या जिविताचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या भुरग्याच्या जिविताचेर म्हज्या कुटुंबाच्या जिविताचेर म्हज्या घराब्याचेर हांवें हातागालच्या कामाचेर सगळ्या म्हज्या सलवणी अनुभवांतल्या बिझनेसाचेर म्हज्या एकसुरपणाच्या वेळार हांव कांगाल जाल्ल्या
वेळार पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू तुझ्या मगाच्यानो आमचो सोमी पदवेदार जावन आसा आमचो सोमी दयाळ आनी विश्वासी जावन आसा आज एक उतार घेवन आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय भोव अपुरबायेचे उतार आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की पळया हगाया चॅप्टर 2:23 वंडरफुल वर्ड ऑफ गॉड पळया हे उतार आज हे आमच्या काळजा भितर रोमन आसूंक जाय पळय भोव अपुरबाय म्हणटा की आनी तुका म्हज्या मोराच्या मोदये सारको करतलो आनी तुका म्हज्या मोराच्या मोदये सारको करतलो मोराची मोदी रायेच्या हातांत आसली एक मोराची मोदी इम्पॉर्टंट ती मोराची मोदी कोणा घाला ताच्या नशिबत म्हणून तसल्या मोरी जित राय म्हज्या मोगाचेर एक शिल्ड म्हणल्यार ते मोदयेक एक वर्थ एक व्हॅल्यू आसा आनी देव म्हणटा की आज हांव तुका मोराच्या मोदये सारको करतलो जांफ्रो आमच्या जिवितान ही बसोनी कितल्या फुडें आयकला ह्या बसोणीचेर कितल्या फुडें आमी ध्यान दिलां जायते उतार बायबल म्हणटा न्ही गे तशें जाला गे घडला गे जाता गे जायते आमी हे चिंताव उतार पळय भोव अपुरबायन म्हणटा गे हांव तुका मोराच्या मोदये सारको करतलो ही मोदी प्रत्येक तरा तुमी हांगा पळयलो जाल्यार उत्पत्ती पुस्तकांत 22:1 वळ 2 एगडी पळया जेनेसिस चॅप्टर 41:42 एगडी वाचचे आमी फरावान आपल्या बोटाची मुदी काढली आणि ती जुजेच्या बोटाक घाली मोराची मोदी म्हणजे मोगाची न्हू प्रत्येक ती मोदी काढली आणि जुजेच्या बोटाक घाली रस्माची मुस्ताकी ताका नेसयली रेशमेची मुस्ताकी ताका नेसयली आणि त्याच्या गळ्याक भांगाराची सरपुली कित्याक म्हणल्यार प्रत्येक तरा जुजेन फारावेच्या जिवितांत कितें घडलें सगळ्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो आणि प्रत्येक कितें घडूंक घालें सगळें ताणें सांगलें ताका राय खुशी जालो संतोष पावलो कोणाच्या त्या स्वप्नाचो अर्थ जावना जुसेन त्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो म्हज्या मोगाच्यान तेन्ना राय इतलो खुशी जालो की आपली मोदी काण ताणें जुजेक घालो आनी जुजे संतोष पावलो म्हज्या मोगाच्यान आज तोच आमचो देव आमचो रचणार आमचो पोसणार आज सांफ्रो तूं खंयच्याय समस्येन खंयच्या बंदखणी सांपडले सांफ्रो पळय वेची पूत जेन्ना बापायच्या आस्तीचो वांटो घेवन गेलो कश्टाक सांपडलो लुकसाणाक वळख जालो तो गळगळे रडलो जवान खाण्याचं कष्टालो परतून तो आपल्या बापायच्या घरा आयलो आपल्या बापायच्या घरा आयल्या वेळा बापाय धवन वेता पुता वेंग मारता पटलून धरता आणि बरी मुस्ताकी ताका न्हेसयता आनी अपुरबायची मोदी ताच्या बोटाक घालता कित्याक तूं म्हजो पूत सांडून गेलोय सुकलय जाल्यार परतून आयलाय म्हज्या मोगाचें न्हू 40 दीस आमी विंगड तिनी प्राचित करता आमच्या जिवितांत आज अनुभव कसो विशय वचून आसा की हर एक घडी देव म्हणटा की सुनील तूं म्हज्या मोराच्या मोदये सारको कित्याक त्या सांकळ्यान तूं बुडोवन आसाय कित्याक त्या सवयेन तूं बुडोवन आसाय म्हज्या मोगाचें आमी सगळें करता कित्याक आमच्या भितरला बदलावण जावंक जायना जाता वन वर्ड आमच्या त्या काळजा भितर रिगोवंक जाय आज उतार म्हणटा की तुका म्हज्या मोराच्या मोदये सारकें हांव करता आमचो देव सर्ग आनी संवसार रचलो तसो देव म्हणटा की हांव तुका मोराच्या मोदये सारकें करता रायान आपली मोदी जुजेच्या बोटा घाली सांफ्रो जाल्यार जुजेच्या सगळ्या पयणार देव जुजे सांगत आसलो जुजेच्या सगळ्या पयणार देव जुजे सांगत आसल्या कारणां खातीर रायाची फारावेची हर एक स्वप्नाचो अर्थ जुजेक सांगूंक जालो जाल्यार रायान मोराची मोदी जुजेच्या बोटा घाली जुजेक ते इम्पॉर्टंट न्ही आसले कित्याक म्हणल्यार जुजे कळीत आसा की ते सगळे देवान केला जुजेक कळीत आसा की ही मोदी इम्पॉर्टंट न्ही म्हजो देव हे स्वप्नाचो अर्थ सांगलो देव ही संवसाराची मोराची मोदी जावं म्हज्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो देव म्हज्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो देव
आज म्हज्या पक्षान आसा जाल्यार ह्या मोदयेच्यान व्हरते व्हरते तो दितालो. त्या खातीर झुजे जालो इजिप्टाचो कारभारी. मोगाचे न्हू, संवसारान आमकां मोदीगान कोणें मोदी काडला जावं फुरो. संवसारान आमकां बरें शॉल घालून ते शॉल निकळयला जावं फुरो. संवसारान स्थान दिवन वयर बसून सकयल गेला जावं फुरो. आमचो देव विस्वासी देव म्हणटा की कोण तुका सांडुनी कोण तुका सोडुनी, हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. ह्या टॉक म्हणटा म्हणटा आसतना थोडी व्हिडिओ क्लिप्स आमी घाला. पळया कशें देव आज आमकां राखून आसा आनी सांबाळून आसा. परतून पळया एस्तेर चॅप्टर 2:8 एस्तेर चॅप्टर 8:2 हांगाचे बो अपुरबायचे गणित हांगा देवाचे तराशे म्हणटा. पळया रायान आपली मोरी मुदी काढली आणि रायान आपली मोरी मुदी काढली आणि मोराची मुदी काढली आणि मोर्देकाच्या ताब्यान दिली. एस्तेरान मोर्देकाच्या हमानाच्या घराचो कारभारी केलो. कित्याक मोर्देकायन रायाच्या विशयांत कितें घुटमळ चलता सगळें सांगलें. कित्याक म्हळ्यार मोर्देकाय देवा सांगाता आसलो, झुजे देवा सांगाता आसलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, रायान तांकां मोदी दिला जावं फुरो जाल्यार व्हरतो रायचो राय हर एक दिसा तांच्या सांगाता आसलो. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या मागण्या विधींत सकाळच्या वेळार एक घडी हांवें तुवें नियाळोवंक जाय. हे संवसाराची मोदी जावं फुरो, हे संवसाराची वस्तू जावं फुरो, संवसाराचो हुद्दो जावं फुरो, संवसाराचो जागो जावं फुरो, संवसाराचो माट्ट जावं फुरो, आज आमच्या जिवितांत इल्ले उंचल्या जाग्यार आमकां पावयल्ल्या बरें भोगता. थोड्याच दिसांनी आमी सकयल पडली आसात, ते तुमकां बरो अनुभव आसा आनी तुमच्या दोळ्यांत ते तुका गळोन आसा. तुमी त्याच विशयान कश्टात आसा. आज तुजे 1,00,000 रुपये कोणे गेला कोणे फसयला म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही. एक बशयेन जेवल्ल्या मनशान घात केला म्हणल्यार इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक तुज्या काळजाक ते लागला, तुजे काळीज ते फापसला. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटा की तुजे दिर्वे जावंक जाय तुजो देव, तुजे दिर्वे जावंक जाय तुजो स्वामी. त्या खातीर खंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतलें. तुजो स्वामी तुजे दिर्वे जाता तुजे काळीज ते सोम्या लागीं आसतलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आज हे मोठो नियाळ करता आसतना देव म्हणटा आज सेबेस्टीन तूं म्हज्या मोराच्या मोदये सारको. आज लिली तूं म्हज्या मोराच्या मोदये सारकी जावन आसा. आज प्रत्येक विस्वास तूं म्हज्या मोराच्या मोदये सारको जावन आसाय. लिनेट तूं म्हज्या मोराच्या मोदये सारकें जावन आसाय. त्या खातीर संवसारांत जावं फुरो इमोशनल अटॅचमेंट जावं फुरो म्हज्या मोच कितें बरें घडटा तें आमचें ध्यान दिनासतना ह्या कुर्सायल्या जेजूचेर आमचें दिश्ट करचोव्या. एक विशयांत आमी परिवर्तन जावया. आज मोराची मोदी म्हणल्याक जावं फुरो थंय बुलानासतना इमोशनल सांपड नासतना हे जेजू थंय तुजें आनी म्हजें काळीज लासूं दी. ही तुज्या भितरली संवय तुका उदरगते पावूंक जायना. तुवें खंयचे इमोशनल अटॅचमेंटा कोणा देव करून घेतले तोच व्यक्ती तुका उदरगते पावूंक साध्य जायना. पावयतलो तुजो आनी म्हजो जेजू. झुजेच्या बोटाक फाराव्यान रायान मोराची मोदी घाली जावं फुरो सगळे इजिप्टान कारबार करूंक इजिप्ट उदरगते हाडूंक देव झुजे सांगाता आसलो. देव झुजे सांगाता आसलो. सगळे आमच्या दोळे धांपया आनी म्हणजे सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा तुजी बासोणी अशी म्हणटा गे, तुजी बासोणी अशी हांव तुका मोराच्या मोदये सारको करतलो. हांव तुका मोराच्या मोदये सारको करतलो. सोम्या जेजू तुझे नदर लावून तुझे विश्वासी रावून तुझे ते एक जावंक आज म्हाका आदार दी, आज म्हाका कृपा पळय. सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. संवसाराक संवसाराच्या वदवण्याक संवसाराच्या पुसलवण्याक संवसाराच्या वायटाक आमी बली जायना शे तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर.
तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सोम्या जेजू म्हजी काकळूत कर म्हजी काकळूत कर म्हजी काकळूत कर थोड्या आमच्या दंप्यानी माग्या तो आदार पवित्र आत्माचो व थंय बापा तो पवित्र आत्मा आमचेर बापा वतय आज ती बासवणी हांवें स्वीकार करचे खातीर बाये भावा संवसाराच्या बुलोवण्या बुला नाका तुजो देव वास म्हणटा की मारिया तुका म्हज्या मोराच्या मोदया सारकें करतालो आज कोणाची उतरां आयकून चंचल जाय नाका कणवळ नाका भिया नाका आनी परतून त्याच वायटाक बली जाय नाका हांव तुजो देव क्लोज युअर आयज दोळ्या आमची दांप्या आनी म्हणया सर्गीच्या बापा तुझ्या आत्म्यान भोर तुझ्या आत्म्या सकाळचो वेळ आमकां जण एकला आशिर्वादाचो जावं दी सकाळचो वेळ बेसवचो जावं दी जेजू तुझ्या नांवान हांव मागता वेळा तुझ्या नांवान ह्या सकाळच्या मागता वेळा जण एकल्याची कळसा मना वस वाडूं दी वस वाडूं दी जेजूच्या अमोलीक रगत जण एकल्याची वळून दी वळून दी आवळा वैसुम्या सकाळच्या वेळा आज हांव तान येता असो तुझ्या जरीक सुम्या तान येता आज हांव तुझ्या जरीक सुम्या आमकां ते जिवे उदा वायटाक साडू तुझ्या मोगा ते चिपको रावू तुझ्या उतरा ते भरवून सोंचे आसे उता जेजूच्या आत्म्या जेजूच्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या जेजूचो पवित्र आत्मो तुका आयच्या दिसा आदार दिता दैवीक पवित्र आत्मो तुका शिकयता दैवीक पवित्र आत्मो तुका गाईड करता लीड करता एक ताळो आज तुका आयकतलो ही वाट नाही ही वाट नाही ती वाट तुका चलवय शिता नासा पळयता ही वाट कोण वाट जेजू म्हणटा हांव वाट त्या खातीर त्या वाटेन चलोवंक जाय त्या वाटेन बळवून चलवा तुम्ही भिया नाका देव तुमच्या पक्षान आसा समरसुदी जावं दी तुम्ही जिवितान आशिर्वाद असो बेसम असो कृपे असो मोगाचे न्हू विशेष सेंट लॉरेन्स श्राइन चर्च प्रत्येक बोंदेल सांजेर 4 ते 8 वरां पर्यंत विशेष आराधन हांव एंटायर टीम आनी फादर एंड्रू लियो त्या सुवातेर आसतले सांगा एकामेकांक ह्या व्हडा संख्यान फालांतून बाद्यार ओपन आउटरीच 3 दीस प्रत्येक दरा मंगळार बुधवार ब्रेस्तार सांजेर 4:30 ते 8 वरां पर्यंत विशेष ओपन आउटरीच बाद्यार ह्या म्हज्या मोगाच्या दनपराच्या आराधनान भाग घेवन आज विशेष रितीन आमी समयाच्या मोराच्या मोदया सारखे जावया आनी सगळ्या वाटा सुटकामाच्या खातीर साम 23 बो अपूर्बायन आज जण एकल्यांनी उत्साह मागायची आमी अनाउन्समेंटींग टीम करतले. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल मांडून हाडटा सांजेची विशेष रितीर मार्चच्या 10 तारखेर सोमाराच्या दिसा फादर एंड्रू लियो फिर्गजविगार ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी डिवायन मर्सी टीम थंयसर हजर आसतले. सांजेच्या 4 ते 8 वरां पर्यंत ही रितीर आसतली. आर्गवाकणी शिकोवन मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सर्व भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर वडिलां खातीर सर्व पिडेस्तां खातीर आनी हर एक गरजेवंतां खातीर मांडून हाडला. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची विशेष आशिर्वादां जोड घेवया. सेंट राफाएल्स चर्च बद्यार मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रितीर मार्चच्या 11, 12 आनी 13 तारखेर सांजेच्या 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतली. फिर्गजविगार फादर रोशन क्रास्ता फादर अनिल किरण SVD आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गांवाखणी शिकोवन
पवित्र मिसाचें बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन थंयसर मांडून हाडला. सर्व भुरग्यां खातीर, युवजनां खातीर, कुटुंबाच्या मालगड्यां खातीर आनी प्रत्येक जावन सर पिडेस्तां खातीर पेकवणेचें विशेष मागणें आसा केलां. येया मोगाचें न्हू, व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया ह्या कारेजमाच्या काळार. जेजूची मिसनार आशिर्वादां आमच्या सर्व कुटुंबाचेर जोड घेवया. मोगाचें न्हू, ह्या बरवर्साच्या वर्सा दुसरें होली लँड टूर आसा केला. मेच्या 13 तारखेर थावन मेच्या 20 आनी 4 तारखे पर्यंत. आसक्त असलेल्यांनी बेगीनच 9082662636 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करून सडीत विवार घेवं येता. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी, बेसावांनी आनी कृपेनी भरून दी. आमेन. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण कुंदापूर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पूत सौदी अरेबियान काम करता आनी ताका कठीण शेळ आनी कोंकली स्टार्ट जाली. दुसऱ्या नमुन्याचें वखद ताणें केलें तरी ती शेळ आनी कोंकली ताची उणें जाली ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट करून तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हणून हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार म्हज्या पुता खातीर हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या पुताची शेळ आनी कोंकली संपूर्ण तरान गूण जाला आनी तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13. बापाची महिमा पुता मरिफात प्रगट जावच्याक म्हजे नवें तुमी कितें विचारल्यारय हांव तें तुमकां दितलो. क्रिस्तिना म्हणली भयण गोवा थावन देवान तिच्या भयणीच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीच्या पुताक सडनली इचिंग स्टार्ट जालें आनी जायते वखदां केल्यारय ताच्या कुडींत आसलें तें इचिंग गूण जायनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी काण घेवन कळनासतना मागून आसल्यो. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां ताच्या कुडींत आसलें इचिंग संपूर्ण तरान गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या डॅडीचें एक कोर्ट केस आसलें आनी साबार वर्सां थावन तें कोर्ट केस आसलें आनी ह्या वरवीं आमी जायते इरा रायनासल्यो. साबार पोटी आमी कॉम्प्रमायज करूंक ट्राय केलें तरी कसलेंच फायदो जालो ना आनी वर्सान वर्सां थावन त्या कोर्ट केसांत आमी झुजून आसल्यो. आमी तेन्ना डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्यो. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी तें कोर्ट केस बेगीनच इत्यर्थ जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले 2 जण एक मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. एक भाव देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हजो पूत दुबयन काम करनासलो आनी अचानक ताचें काम गेलें आनी साबार तेम तरेन प्रयत्न केलें तरी ताका दुसरें काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतल्यो. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या पुताक पयलेंचेकी बरें काम मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सकट मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत माना आनी तुमकां तें मेळटलेंच.